कितेंय करतना धन आनी मोन लावन कर मुखलीं उतरां पळया फोंडांत कामी ना चिंतापी ना जानवाय ना म्हळ्यार संवसारांत ग्रेस्त जागो म्हळ्यार सेमिस्त्र खंय देखून उतरां पळया थंयसर फोंडांत काम ना काळजाच्या अत्रेगा प्रमाणे जिये दोळ्यांचे आशे प्रमाणे जिये आशक्त दोन रावचे न्ही कितें करूंक आमकां एक आशा आसा जोडी जय मेहनत करी जय ते आमचे हासील करना म्हणटात ते आमचे करना मेगे जय तर हांवें आनी तुमी कितें करी जय आनी ताणें थोड्यो गरजेच्यो संगती तिके लोव सांगता मोगाच्या न्हू काम कर्न खावच्या वेळाचेर बसोवन केलें जाल्यार एक वेळ येतलो बसोवन खावचो त्या दिसा मागोवन भीक मागोवन खायचे पडात हें उडास दवरी जय तरणाटपणार संतोशान जिये तुजें तरणाटपण मुंदारून जिये देखून मनशान जीव आसताना ट्युबलायटा बरी चिकपूक जावन न्ही बरो परजळ देवन पेटोवंक जाय वाचलें एक गडीत अशें आसा ल्हानशें गडीत रानांत एक जैत रूख आसलो खंय पूण केदाळे बेजार आयत खंय रुखाक बेजार आय कित्याक म्हळ्यार म्हजेर फळां जायनाहे म्हणून खंय देगेन एक दाखांची वाल आसली खंय दाखो जातात तिकाय बारी बेजार आय खंय म्हज्या पेंटाक बोळ ना न्हे आनी एकल्याक सुत्र काणंत वयर वसाचे न्हे म्हूण ताका खंत खंय मागीर हें धाकटें एकलें डेजी प्लांट आहलें खंय केदळां आपलें नाचचें खंय उठचें खंय धांवचें खंय सगळ्यान भोंवचें मागीर दोगांयनी एक दीस एक मिटींग पुरा कर इसारलें खंय तूं कित्याक इतलें खुशाली आसा ये आतां हांव इतलो जयतां म्हाकाय बेजार जाता म्हजेर पोळां जायनात वाल म्हणाली खंय म्हज्या आई पेंटा कांय ओडलें बोळ ना म्हाका नीट रावोंक जायना हांवें आनी एकल्या असो सापोट काणून जायचें देखून डेजी म्हणालें खंय देवाक डेजी प्लांटच जायचें आसलें देखून ताणें म्हाका रचलां आनी हांव म्हजें काम करतां म्हाका वच्च संतोश म्हणालें खंय मागीर रुखाक आनी वालीक समजालें आसतलें मोगाच्या प्रत्येक जावन युवा जनानो वडिलांनो आमचें तरणाटपण आमी संतोशान जियोंक जाय आनी तरणाटपण एकांतार जाता म्हूण भोगता आमकां मागीर तें मुंदरून जियोंक जाय आनी हें समजून घेवंक पवित्र पुस्तकांत हे दोग या तेग तरणाटे मनशांच्या विशांत मोठ्यान एक झळक पयलें पोरण्या सोल्यांतलो जुजे भावांनी ताका वायट चिंतल्यारी वो वायट चिंतिना बांयंत घालो जाल्यारय तो भियेना फोतीफराच्या घरा ताका समस्या उदेल्ल्या वेळारय तो चंचल जायना जैलान ताका गेल्ल्या वेळार देदेस्पोर जायना भावांचेर पारीकपण कान घेना एका तरणाट्याची लक्षां नाही ही आज आमी आमची कर्ण घेवंक प्रयत्न करया दुसरो एक तरणाटो मोयसे पराव्याच्या रावळेरांत आसतनाय तो आपणाक आपूण कितें गे म्हणलें विसरूंक ना ताका उपरांत एका हंताक पावतासतना रावळेर सोडूंक पडटा पूण तो कॉम्प्रोमायज करिना जळतें बोलें पळयतना तो वगेत बसना जानवायेन भरता फाराव्याकर्शेन वसोंक धैर्य घेता उपरांत 100,00,000 लोकांक भायर हाडूंक देवाचेर अखंड पातयेनी दोन भायर सरता ही लक्षणांय आमी तरणाट्यांनी आमची कर्ण घेवंक जाय तिसरें दानियेल दानियेलीच्या जिवनांत जायतें शिकोवंक आसा पवित्र पुस्तकांत तें सुरू करतना म्हणटा दानियेलान सांगलीं उतरां आडवारलेलें देवान आडवारलेलें खायना म्हणटा तो खावंकी खायना पियोंकी पियेना सगळ्यांनी असलो एक निर्धार केल्यार भोव बरो बोंब्यांक नमस्कार करिना आनी त्या पासत उपरांत पळया तो सिंहाक तो भियेना सुझानाक थंयसर जिवेशी मारूंक पळयतासतना पवित्रात्म्याच्या सक्तेन भरोवन उबें रावन उलयता सत आसलें आसा तशें सांगता आनी ह्या मरिफात सुझानाक नवें जिवीत मेळ्ळें कोणें अन्याय करूंक चिंतिल्लें तांकां दोगांयकी जिवेशी मारलें आनी तिसरो तरणाटो आमचो सुमी जेजू क्रिस्त ताणें आनी एका तरणाट्या सशेन येवचें आईचें वांजेलाचें वासा पवित्र थंयसर स्नान घेवन जुवो म्हणटा अशें कित्याक अशें जावचें नजो तुवें म्हजे कडसून येवचें न्ही हांवें तुजे कडसून येवंक जाय आनी तवळ जेजूचीं उतरां पळया देव आज कितें जारी करूंक आशेता तें जावं दी हें अशेंच जावंक जाय हें अशेंत जायचेंच तूं आज म्हाका स्नान दी आनी पवित्रत्म आयिल्ल्या वेळार थंयसर तीं उतरां मोगाच्यान सक्कड युवाजनांच्या काळजांत मोनांत ही आज रोंबा जय आमच्या मोतींत हे खिळो मारले बरी आसूंक जाय ही आमी विसरूंक जायना वो म्हजो पूत म्हाका चड मोगाचो म्हाका मांडवाला
ये तिनी सोबदु मुझे तई आणि तुमचे तई ये सत जायजे मगाचनो ये जीवे जायजे ये सोबदम का सदानित ऐकोंक मेळा जाय देवानी मुना जाय आमच्या घरच्यांनी वडिलांनी ये सोबदु आमकां पळोवन मुना जाय वो मुझो पोतू ये मुझे दू म्हाका सड मोगाचे म्हाका मांडवाला ताचो अर्थ तुमीच कर खणग्या खंयच्या रितीन आमी आमच्या वडिलांकी मानवंक जाय देवाकी मानवंक जाय आणि त्या उपरांत उपादेशाको पुस्तकांत आज आमी 11 अध्याय ओळ 1-10 म्हणसरी या तेगां सोगां तरणाट्यांनी पवित्र पुस्तकांत कितें केलां तें आमी पळयलें उपादेशाचें पुस्तक युवाजनांक तरणाट्यांक कितें करी जाय गे म्हूण सांगून स्वस्त 1-10 म्हणसर थोडे तांच्यो गरजेच्यो संगती पळोवया पयली ओळ उदकाचेर तुजो उंडो उडय म्हणटा उदकाचेर उडयल्यार किरोन चलता पूण ताका मस्त गुंडायेचो अर्थ आसा कितें बी एडवेंचरस बी कॉन्फिडंट पाद्य नाका पेद्दाबरी करिनाका भियान कितेंच करिनासतना रावं नाका उदकाचेर तुजो उंडो उडय म्हळ्यार असो अर्थ हो मोगाचेनो पवित्र बरे नारायण आनीकी जायतो अर्थ दिला पाद्य न्हूस रावचें खंयचेंत करनासतना म्हाका जायना अशें सांगून रावचें न्ही आमी खंयच्या एका कामाक देंवंक जाय आणि कितें करी जाय म्हणल्या विशांत ओझया प्रवादी 10 अध्याय ओळ 12 प्रामाणीकपण ओंप म्हणटा आणि द्वितीय नियम 20-4 अध्याय ओळ 19 म्हणटा पीक लुंवताना तुका धाराळ मेळटलें पीक लुंवताना पोडुल्लें हाडूंक वसनाका हरएक हंताचेर बरें करूंक आमकां एक आपोवणें दिता तेंच तें बरेंपण आमी ओंपी जाय दुसरें 7-8 जाणांक तुजो उंडो वांटून दी एकल्याक दोगां जाणां बरें गेल्यार पावना मोगाचे न्हू आमी आमची जबाबदारी मस्त आसा देखून म्हणटा 7-8 जाणांक तुजो उंडो वांटून दी तांकां वयर काड देवान दिल्लें वांटून घे बरे दीस रावणान फाल्यां तुज्या कुमकेक ती येवंकी पुरो आज तुका जर तर देवान कितेंय एक अवकाश दिला कोणाकल्याक हात धरून वयर उखलूंक अवकाश दिला जाल्यार तो सोडिनाका आज कितें तुका करूंक जाता जाल्यार फाल्यां हें म्हणनाका कित्याक म्हळ्यार फाल्यां तो येत तूं आसाय गे म्हूण कळीत ना आज रातीन तुजें वारें गेलें जाल्यार तो येवन राखो रावतलो तूं न्हय मोगाच्या न्हू पवित पुस्तकाच्या उतरांक गुंडायेन आमी वसोंक जाय मुखार म्हणटा मोडां वारें पळोवन रावनाका मोडां आनी वारें म्हळ्यार तिकें भिरांत दिसता आमकां वारें पळयल्यार केदींच वंपिना म्हणटा पुस्तकांत कुपांचेर दीस लावन लावल्यार ताका कांय लुवंक मेळना भात ओंपता आसतना वारें आयलें जाल्यार ओंपुल्लें आनी एक कडेन वेता देखून ओंपिनान थोडो वेळ पूण तूं वारेंच पळोवन रावशी जाल्यार ओंपचें केदाळा मोगाच्या न्हू वेळ एक करेक्ट एक परफेक्ट टायम आयलो म्हूण सावन केदाळाय ना आमी मिनत करची आमी मुखार वचें प्रयत्न आमी करचें पांचवें चवथें आवयच्या गर्भांत देव काम करता तशें आमच्या हर एका वावराक देव आदार दिता युवा जाणांनो भिवचें नाका आमी आमचो वावर करतासतना कितेंय करतना धैर्यान मुखारेचें देव आदार दिता कितेंय करतना धन आनी मोन लावन कर मुखलीं उतरां पळया फोंडांत कामी ना चिंता पिना जानवाय ना म्हळ्यार संवसारांत ग्रेस्त जागो म्हळ्यार सेमिस्त्र खंय कितल्यो पुरो आलोजन्यो आसल्यो कांय करनासतना पुरा माती एक सारें जालें न्हय तो इतलो बरो मेंदू आहलो कुंभ जावन गेला न्ही गे मातयेंत देखून उतरां पळया तें सर पोंडांत काम ना चिंताप ना जानवाय ना जर आज आमी घटमूट आसा जाल्यार कांय तरी करूंक जाता ही सकत बेश्टें पाड करची न्ही मुखार म्हणटा हें सगळें करतना तुज्या रसनाराक विसरनाका खावचें जेवचेंय देवाचेंच देणें म्हणटा घट्ट जेव जर तर देवान तुका दिलां जाल्यार का जेव तरणाटपणार संतोशान जिये तुजें काळीस उल्लासूं काळजाच्या अत्रेगा प्रमाणे जिये दोळ्यांचे आशे प्रमाणे जिये आशात्त दोन रावचें न्ही कितें करूंक आमकां एक आशा आसा जोडी जाय मेहनत करी जाय ती आमचें हासील करना म्हणटात तें आमचें करना मागीर जाय मनांतलीं खोटी चिंतनां कान उडय नेगेटीव चिंतना रिवेंज कानगोवचें रागान आसचें हें गरज ना मोगाचें न्हू कुडींतलें दूख कान उडय भलायकी सांबाळ देदेस्पोर जायनाका म्हणटा आनी मुखार म्हणटा तो लास्टाची ओळ तरणाटपण आनी काळे केस व्यर्थय म्हणटा ताका एक अर्थ अंत येता ताकाय एका हंता उपरांत तरणाटपण उरचें ना जावं पुरो एक 70 वर्सां जाताना मागीर कोटलें कांय करूंक जायना पयलें कितें कांय करून दवरलें आसल्यार कांय इल्लेशें खावचें
हांवें समिसाकांनी येवचें, चार जाणां कडेन बरें उलोवचें, पूण तरणाटपणार कितें करूंक जाता तें हर एकल्यांनी करूंक जाय आनी तां मुखल्या निमाण्या भागाक. तर हांवें आनी तुमी कितें करी जायी ह्या सवालाक आमी जाप सोदूंक जाय. मोगाच्या युवजनांनो, हांगा थोडीं भुरगीं आसात, वडिलांनो, आवय बापायनो, थोड्यो गरजेच्यो संगती कितें करी जायी. हर एकल्यांनी बरें शिका जाय. एक 16 वर्सां जाताना धावी जाता, 18 जाताना PUC जाता, ताचे उपरांत हे 4 गी 5 किंवा 6 वर्सां म्हणटना 22-23 वर्सां प्राय जाताना मनशाचें शिकाप जालें. मनशान आपल्याच्या पांयांचेर उबें रावूंक जाय. हर एकल्यांनी तांच्या तांच्या पांयांचेर उबें रावूंक शिका जाय. मोगाच्यानो हें जाता आसतना मुत्र उडास दवरा. दिसाक भुरग्यांक हें भारी गरजेचें शिका जाय. खाली बूक मात व्हडले व्हडले वस्त्यार पावना. आमचोय पोयत पुस्तक एक धट्टी एक बूक आहा आमच्या लागीं. दिसाक एक अध्याय वाचल्यार 4 वर्सांनी एक पोटी वाचून जाता. दिसाक एक अध्याय वाचल्यार 4 वर्सां लागतात. आतां सुरवेर भुरगीं धावी ल्हान म्हूण चिंत्या, एक धावी जाताना म्हणी वाचूंक सुरू केलें जाल्यार डिग्री जाताना एक पोटी सगळें जालें गी, मागीर रावूंक ना. मागीर हर एक हांगा आसले वडिलांनी देखून बरें करून शिकचें म्हूण सांगल्यार खाले सोशल स्टडीज मात न्हय, धार्मीक स्टडीजय आमी शिकोवंक जाय. उपरांत एक 25 जाताना सदारणें कामाक पावता. बरें काम करी जाय मोगाच्यानो, कित्याक म्हळ्यार एक 30 वर्सां जाताना एक बरो फुडार घेवंक आसा, एक सेटल जावंक आहा जिनयन. जावं दी एक धार्मीक ह्या लग्न जिवीत या कितेंय तें जावं दी, बरी एक तयारी करूंक जाय. मनशान काम करूंक केल्ल्या दिसा सेविंग्स करूंकी प्रयत्न करूंक जाय. तो वळ मात्र एक वेळ येतलो देखून उडास दवरया मोगाच्यानो. काम करन खावच्या वेळाचेर बसोवन केलें जाल्यार एक वेळ येतलो बसोवन खावचो त्या दिसा मागोन भीक मागोन खायचे पडात. हेंय उडास दवरी जाय. तरणाटपणार संतोशान जिये, तुजें तरणाटपण मुंदारून जिये. देखून बरें खावचें मनशान खायचय, बरें जेव, बरी न्हीद, न्हीद काड. मनशाच्या भलायकेक भोव गरजेचें. नाका जाल्लें खावन या न्हीद खोळोवन भलायकी पाड करून घेवची न्हय. मोगाच्यानो हर एका मनशाक 6:30 ते 7 वरांची न्हीद गरज आसा. हांगा आसलें आमकां सगळ्यांकी भुरग्यांक इल्ली सड, देखून वेळ कर न्हिदोवन ना जायना, भलायकी पाड करून घेवची न्हय. पळोवन रावा नाका, कार्याक देव, कार्याक देव. कित्याक म्हळ्यार हर एका मनशांनी काम करी जाय. थोड्या तेंपा आदी एक मनसो एकलो सांगात याजाक म्हणालो खंय एका मोरणाच्या मिसाक गेल्लो. थंयसर एक मनीस तरणाटो मनीस मोरण पावल्लो, खंय कसो गोत्तू ना. मागीर म्हणटा आसतना म्हळें, खंय आमचो भाव मेला कितें सोडून गेला, आमचो भाव मेला कितें सोडून गेला, सोडून गेला मात्ती गोबोर म्हणालो. खंय एक विधो बायल आनी दोगां अनाथ भुरगीं, ह्या मनशान काहीये सोडूंक ना. मोगाच्यानो हर एका मनशान हें मतीन दवरलें जाल्यार जायत्यो संगती आमकां कळोवंक आसात. उदार जा, तुज्यांस बरेंपण पळय नाका. भलायकी, त्राण, पयशे, काळे केस सदांच ते उरानांत. समाजांत मोगाच्यानो आमकां हर एकल्याकी गौरव जायचय. आमकां जर तर कितेंय काम करूंक जाता करी जाय. जावं पुरो वाड्यांत हे गुरकार एक प्रतिनिधी धैर घेवया. 4 जाणां मुखार आमकां एक मान मेळा जाय मोगाच्यानो. 4 जाणे आमकां मानून घे जाय. ह्या भावा मोरी पात, भयणी परिपात बरेंपण जाता म्हणून देवाची खुशी कर. हर एकल्यांनी म्हणूंक जाय, ओ वो एक बरो मनीस, देवाकी मांडवाला, आमकांय मांडवाला. हे थोड्यो संगती आमी करता आसतना आमच्या जिनयेक एक अर्थ येता. आनी ताणें थोड्यो गरजेच्यो संगती तिके लोव सांगता. मोगाच्यानो तरणाटपणार संतोशान जिये, तरणाटपण मुंदारून जिये. आज हांगा आसल्या भयणींनी घरा वचून तुमच्या नवऱ्याचें पॅण्ट एक पळयचें. बेल्ट काडल्यार पॅण्ट पँटार रावता गी, या देवण धांवता गी. वस्तूर मनशाक मोगाच्यानो एक तरणाटपणार आसचें म्हळ्यार वस्तूर बरें फिटींग जायचें. थोडे पटी शर्ट सकयल देवल्लें शामियाना बरी आसता ना, ती हांगाची भुजां भुजांचेर तासाचें. हांगा एक एकटा काडटा आसा ताका, तें खंय एकाडेन एक 2 दिसां सकयल देवल्या तें जायना. तशें आमचो नग्या बसो तो म्हणटा, पोटाक पोटाक हात लागून म्हणटा त्याची सोंपतो ते हट्टे अंद्रे हायवे तर इरबेकू, हमसू बमसू इराबारो तुकें. हात असो केलो जाल्यार पोट निट्टा साजे तें वयर सकयल प्रास नसो म्हणटा. देखून सत्राय करा. हायटा तिकेत मनशान वेटी मेनटेन करीचें. हें वडल्यान सांगना, लोव सांगता. देखून तुमी लोव आयकल्यार बरो. देखून एकामेकाक दादल्यांनी तुमच्या व्हंकलेची बाजू आनी चॅक करी जाय. कशी एकदम हातांनी लूज जावन, हात येदे मोठे, हात बाजूचे हात येदे मोठे. एका काळार शिवताना ती बरी आहली जावं बरो, ती तिका रिपेरी करनाकाय.
तेल्या पिट्टींग समांगर नाकाय करीचें मोगाचानो तरणाटपण म्हळ्यार अशें हरी एका संगतीनी मनशाच्या जिवाकी घमाण दिवंक जाय वस्तुराकी घमाण दिवंक जाय मनशान अप टू डेट आसूंक जाय जानवायें ती अप टू डेट तरणाटपण म्हळ्यार तें आनी जर तर आनी निमाने जर तर साळी सांचेरस आरुवत्त वर्सां जाल्ले बरी केल्यार तुजें म्हातारपण तुमी धरून वेतलें साळीसांत म्हातार जालो आनी तुका मरोंक आनी 40 वर्सां आसा म्हातारपण मुन धरून वेतलें पूण साठांचेर तूं साळीसां बरी दाखयशी जाल्यार तरणाटपण मुन धरून वेतलें ह्यो थोड्यो गरजेच्यो संगती मोगाच्यो न्हू थोड्यो गरजेच्यो संगती आमी पळयता आसतना पवित पुस्तकांतले तरणाटे आमी पळयले देवाच्या उतराचेर अखंड पातयेनी दवरले आमकां आज आमच्या उपदेशकाच्या पुस्तकांत भोव गरजेच्यो थोड्यो संगती आमकां सांगल्यात परत परत वाचा तुमकां कशें आनीकी नवो अर्थ दिता तेंय पळया निमाणे आमी कितें करी जाय बरेंकर शिका जाय हांगा आसात भुरगीं भुरग्यांक उत्तेजन दिया बरेंकर शिका जाय पांयांचेर उबें रावा जाय चार जाणांक ते म्हळ्यार 7 जाणांक एक 4 जाणांक म्हणजे आमी बरें करी जाय उपरांत पाल्यांचे दीस एक पाळ येतलो आमकां व्हडलें काम करूंक जावचें ना कोणी कामय दिवचें ना त्या वेळार कितें कायलें जोडुल्लें आसा कोणाच्याच मुखार हात उदारे करिनासतना कायलें जोडून दवरलें आसा तेंय पाले आमकां खावंक मेळोंक जाय तें अनुभव करूंक जाय असल्या भोगनाणी मोगाच्यान पवित पुस्तकाच्या उतरांचेर अखंड पातयेनी दवर आमचें जिबीत तरणाटपणारच संतोशान समाधानेन तृप्तेन जियोंक प्रयत्न करया आमेन.